नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज प्रयागराजात 7,000 कोटी रुपयांचे जायते प्रकल्प लायतले चालीक. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची आयज जयंती. देशभरांतल्या सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी 5G सेवा सुरू केल्या. आनी खेळांत हॉकींत बायलांच्या ज्युनियर आशिया करंडकांत भारतान थायलंडाचेर 9-0 असो पराभव केलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज प्रयागराजात महाकुंभ मेला 2025 पयलीं मुळाव्या साधन सुविधा बळगे दिवपा हेतान 7,000 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले. ह्या प्रकल्पांत 10 नवे रोड ओव्हर ब्रिज आनी फ्लायओव्हर, कायमस्वरुपी घाट आनी न्हंयवेले देगेवेले रस्ते बांदप हाचो आस्पाव जाता. हे सगळे प्रयागराजात आनी ताचे भोंवतणी जोडणी आनी प्रवासाची सोय वाडोवपा खातीर डिझायन केल्यात. तशेंच गंगेत प्रक्रिया करूंक नाशिल्ले सांडपाणी व्हांवचे न्हय हे खातीरच्या प्रकल्पांचे उक्तावण ते करतले. प्रधानमंत्री दनपारां 12:15 सुमाराक प्रयागराजात पावपाचे आसात. गंगा, यमुना, सरस्वती न्हंयांचे संगम आशिल्ल्या पवित्र संगमाचेर विधीपूर्वक पुजा आनी दर्शनान तांची भेट सुरू जातली. इतिहासीक अक्षय वटवृक्षाचे पूजन केल्या उपरांत ते हनुमान देवूळ आनी सरस्वती बांयक भेट दितले. मोदी महाकुंभ प्रदर्शन थळाकूय भेट दितले आनी कुंभमेळ्याचे तयारेचो नियाळ घेतले. तशेंच महाकुंभाक भेट दिवप्यांक मजत करपा खातीर तयार केल्लो सहाय्यक चॅट बोटूय सुरू करतले. हेर प्रकल्पा वांगडा ह्या चॅट बोटाक लागून ही कार्यावळ कुंभमेळ्याचें आयोजन करपाक चड वेवस्थीत आनी सुगम जातली आनी प्रयागराजाची एक सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक केंद्र म्हणून वळख घटमूट जातली. फुडल्या वर्सा 13 जानेवारी सावन कुंभमेळा सुरू जातलो आनी 26 फेब्रुवारी मेरेन चलतलो. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची आयज जयंती. तांचे जयंती निमतान मिरामार पणजी हांगा तांच्या स्मृती थळार सकाळीं 9 वरांचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त तांकां आर्गां ओंपतले. तांच्या उगडासाक दर वर्सा मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सव घडोवन हाडटात. NIOच्या सभाघरांत हे खातीर नामनेच्या विज्ञानिकांची व्याख्यानां जातलीं. हे वेळार गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत मनोहर पर्रीकार युवा विज्ञानीक पुरस्कार प्रदान करतले. तशेंच पर्रीकार हांचे जिणेचेर आधारीत लघुपटाचें प्रदर्शनूय जातलें. लोकसभेत आयज संविधानाचेर 2 दिसांची भासाभास सुरू जातली. लोकसभेच्या सुचीबद्ध कार्यसुची प्रमाण भारताचें संविधान आपणावपाच्या 75व्या वर्धापन दिसा निमतान खाशेली चर्चा जातली. प्रश्नोत्तराच्या वरा उपरांत चर्चा सुरू जातली. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग लोकसभेत संविधानावेल्या चर्चेक सुरवात करतले. फाल्यां लोकसभेत संविधानाचेर जावपी 2 दिसांचे चर्चेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाप दिवपाची शक्यताय आसा. परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर आनी तांचे UAE समकक्ष शेख अब्दुल्ला बिन झायेद बिन सुल्तान अल नह्यान आयज नवी दिल्लीत जावपी 15व्या भारत UAE संयुक्त आयोग बसकेचे सहअध्यक्षपण करतले. काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या 4थ्या भारत UAE धोरणात्मक संवादात दोगांय फुडाऱ्यांनी सहअध्यक्षपण केलें. एका सोशल मिडिया पोस्टात डॉ जयशंकर हांणी सांगलें की धोरणात्मक संवाद ही एक प्रभावी माची आसा जो फुडारपण मार्गदर्शनाक कृतीत रुपांतर करपाक मदत करता आनी आशादायक डोमेन आनी म्हत्वाच्या हितसंबंदांचेर खूब उत्पादक आदान प्रदान जाता. देशभरांतल्या सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी 5G सेवा सुरू केल्या आनी अंदू सध्या 31 ऑक्टोबर मेरेन देशांतल्या 783 जिल्ल्यांतल्या 779 जिल्ल्यांनी सेवा उपलब्ध आसा अशें सरकारान सांगलां. राज्यसभेत एका प्रस्नाक लेखी जाप दितना संचारण आनी ग्रामीण उदरगत राज्यमंत्री डॉ पेम्मासानी चंद्रशेखर हांणी सांगलें की 2022 ऑक्टोबरांत 5G सेवा सुरू जाले उपरांत देशांत 4.6 लाखां परस चड 5G बेस ट्रान्सिव्हर स्टेशनां स्थापन जाल्यात. जातूंत मोबायल सेवां खातीर फावो तो स्पेक्ट्रम दिवपा सयत सेवा प्रसार करपा खातीर सरकारान जायते उपक्रम केल्यात. ताच्या कार्यक्षम वापरा खातीर लिलाव आनी स्पेक्ट्रम वांटणी, वेपार आनी समर्पणाक परवानगी दिल्या अशें तांणी सांगलें. फक्त 1.4 अब्ज लोकांची सामुहीक बांदिलकीच देशाक नव्या उंचायेर व्हरतली अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हळें. नवी दिल्लीत जाल्ल्या पुरस्कार सुवाळ्यात उलयतना मंत्री गोयल हांणी सांगलें की फाटल्या 10 वर्सांत सरकाराच्या लक्षांत येवंक नासलेले प्रदेश आनी नियमांच्या पलतडचे गोश्टी कडेन पळोवपाची राष्ट्राची मानसिकताय आतां घडटा. पॅरीस पॅरालिंपीक खेळगड्यान 29 पदकां जिखपाच्या संदर्भात देशांतल्या दिव्यांग जनांच्या भुमिकेर गोयल हांणी उजवाड घालो. खाजगी क्षेत्राक लिपींतली कुशळटाय वाडोवपाचे दिकेन वावुरचें, जाका लागून ते खास करून खासाक सक्षम लोकांक सुलभ जातलें अशें आवाहन तांणी केलें. भारतीय लश्कराचे वज्र पथक आयज सावन अमृतसरांत विजय दीस मनयता. 3 दिसांच्या नियोजीत कार्यावळींनी 16 डिसेंबराक वर्धापन दीस म्हणून 1971 वर्सा पाकिस्ताना आड जाल्ल्या झुजाच्या जैताक 53 वर्सां पुराय जातली, जाका लागून बांगलादेशाची निर्मिती जाल्ली. भारतीय सैन्याची तांक आनी तांत्रीक उदरगत दाखोवपा खातीर आयज आनी फाल्यां पंजाब राज्य झुजा नायक स्मारक आनी संग्रहालयांत लोकां खातीर 2 दिसांचें शस्त्र आनी उपकरण प्रदर्शन घडोवन हाडटले. ह्या प्रदर्शनात तोफखानो, रणगाडे आनी अत्याधुनीक तंत्रज्ञान आशिल्ली अत्याधुनीक उपकरणांची लश्करी हार्डवेअराची एक श्रेणी आसतली.
खर सारागडी झुजाचेर लायट्स आनी सावंड शो तशेंच पंजाबातल्या लश्करी मोहिमांचेर भारतीय सैन्याचे गिरेस्त दायज दाखोवपी सिनेमा दाखयतले. झुजाच्या काळात सर्वोच्च बलिदान दिवपी धाडसी सैनिकांक श्रद्धांजली दिवपा खातीर फ्युजन बँड मैफली जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. प्रधानमंत्री उज्ज्वला येवजण 2.0 खाला 2023 ते 24 आनी 25 ते 26 ह्या काळात देशांत 1.6 कोटी एलपीजी जोडणी जारी जाल्या अशें सरकारान सांगलां. लोकसभेत एका प्रस्नाची लेखी जाप दितना पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू राज्यमंत्री सुरेश गोपी हांणी 2025-26 वर्सा खातीर थारायिल्ली मोख अंदू 1 जुलयात साध्य जाल्या अशी म्हायती दिली. सरकाराच्या यत्नाक लागून देशांत एलपीजीचें प्रमाण एप्रील 2016 वर्सा 62% वेल्यान सोंपपाक लागीं पावला अशें तांणी सांगलें. देशभरातल्या गरीब घरांतल्या बायलांक डिपॉझिट मुक्त एलपीजी जोडणी दिवपाच्या हेतान मे 2016 वर्सा उज्ज्वला योजना सुरू केल्ली अशें मंत्र्यान सांगलें. पीएमयूवाय फेज 1 खाला 8 कोटी एलपीजी जोडणी दिवपाचें लक्ष्य सप्टेंबर 2019 वर्सा साध्य जालें अशें गोपी हांणी सांगलें. मंत्र्यांनी म्हायती दिली की एलपीजी रिफिलाचें अखंड आनी त्रासमुक्त बुकींग आनी वापरकर्त्याची सुलभता वाडोवपाक एफजीव्हीटी, एसएमएस, आयव्हीआरएस, वितरकांच्या फोन क्रमांकाचेर व्हॉट्सएप डायरेक्ट कॉलिंग, ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्म अशे सारकिले जायते उपक्रम तशेंच ओएमसी ॲप्स आनी ओएमसी वेब पोर्टल सुरू केलां अशी तांणी म्हायती दिली. केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ जितेंद्र सिंग हांणी नवी दिल्लीत जैव तंत्रज्ञान संशोधन आनी नवनिर्माण मंडळ सोसायटीच्या दुसऱ्या वर्सुकी सर्वसाधारण बसकेचे अध्यक्षपण केले. ह्या वेळार सिंग हांणी वेल्लोराच्या क्रिश्चन मेडिकल कॉलेजींतल्या जैव तंत्रज्ञान विभागाच्या आदारान हिमोफिलियाचेर जीन थेरपीची यशस्वी चाचणी जाहीर केली. न्यू इंग्लंड जर्नल ऑफ मेडिसिन ह्या प्रतिश्ठीत नेमाळ्यानूय ह्या चाचणे विशीं अहवाल दिला अशी म्हायती ताणें दिली. भारताच्या जैव तंत्रज्ञान क्षेत्राच्या परिवर्तनकारी प्रवासाचेरूय मंत्र्यान भर दिलो. 14 मुखेल जैव तंत्रज्ञान संस्थांच्या प्रशासनात संशोधन, नवनिर्माण आनी क्षमता निर्माण करपाक ब्रिकाची म्हत्वाची भूमिका आसा अशें ताणें सांगलें. ह्या कार्यावळींत सिंग हांणी ब्रिकाचो पयलो वर्सुकी अहवाल, प्रोग्राम रोशर आनी ब्रिक माजी विद्यार्थी पोर्टलाची सुरवात केली. डीन लायट टँक म्हळ्यार आयएलटीन 4200 मिटरा परस चड उंचायचेर वेगवेगळ्या रेंजाचेर जायत्यो फेरयो अचूकपणान फायर करून एक मुखेल टप्पो साध्य केला. उंचायेर उपेग करपाक सशस्त्र दळांची गरज भागोवपा खातीर आयएलटीची रचना 25 टन श्रेणीचे बख्तरबंद लढाऊ वाहन म्हूण केल्या अशें संरक्षण मंत्रालयान निवेदनांत सांगलां. हॉकींत काल रातीं ओमानांतल्या मस्कत शारांत जाल्ल्या बायलांच्या ज्युनियर आशिया करंडकांतल्या 4थ्या पूल ए मॅचींत भारतान थायलंडाचो 9-0 असो पराभव केलो. ह्या जैताक लागून भारत सर्तीच्या उपांत्य फेरयेंत पावला आनी फाल्यां फेरयेंत जपाना आड खेळ जातलो. भारतीय न्याय वेवस्थेची म्हायती आनी संचारण तंत्रज्ञान म्हळ्यार आयसीटीच्या उदरगती खातीर ई कोर्ट्स मिशन मोड प्रकल्प कार्यरत आसा अशी म्हायती कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी दिल्या. राज्यसभेंतल्या एका प्रस्नाच्या लेखी जाप दितना मेघवाल हांणी सांगलें की भारत सरकाराचें न्याय खातें भारत सरकार संबंदीत उच्च न्यायालया वरवीं विकेंद्रीत पद्दतीन भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या ई समितीच्या समन्वयान ई कोर्ट प्रकल्प चालीक लायता. प्रकल्पाचो पयलो टप्पो 2011 ते 2015 ह्या काळात चालीक लायिल्लो आनी संगणक हार्डवेअर स्थापन करप, इंटरनेट जोडणी सुनिश्चित करप आनी ई कोर्ट प्लॅटफॉर्म कार्यान्वीत करप अशा संगणकीकरणाच्या मुळाव्या गजालींचेर लक्ष केंद्रीत केलां. 935 कोटी रुपया खर्चा परस ह्या टप्प्याची अंमलबजावणी करपा खातीर वट्ट खर्च 639 कोटी रुपया परस चड जाला अशें मेघवाल हांणी सांगलें. नेपाळ लष्कर मुखेल जनरल अशोक राज सिगदेल हांणी नवी दिल्लीत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांची भेट घेतली. ह्या बसकेत तांणी द्विपक्षीय संबंदांच्या संबंदीत जायत्या प्रस्नांचेर चर्चा केली. नेपाळ सैन्याची क्षमता वाडोवपा खातीर प्रशिक्षण, नियमीत सराव, कार्यशाळा आनी चर्चासत्रां तशेंच संरक्षण उपकरणां आनी पुरवण करपा सयत संरक्षण सहकार्याच्या वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर सिंग हांणी भर दिलो. शेजारी पयली धोरणा प्रमाण शेजाऱ्यांकडेन संबंद घटमूट करपाच्या भारताच्या इच्छेचो पुनरुच्चार मंत्र्यान केलो. तशेंच लागींचे शेजारी म्हणून भारत आनी नेपाळ हांचे मदीं परस्पर चिंतेच्या जायत्या प्रस्नांचेर समान दृश्टिकोन सामायिक करतात अशें तांणी मुखार सांगलें. पॅलेस्टायन बद्दलचे भारताचे धोरण खूप आदिसान आसा आनी इस्रायला वांगडा शेजारी रावन सुरक्षीत आनी मान्यता प्राप्त सीमांत पॅलेस्टायनचे सार्वभौम, स्वतंत्र आनी व्यवहार्य राज्य स्थापन करपाक वाटाघाटी वरवीं दोन राज्यांच्या उपायाक सदांच आदार दिला अशें सरकारान म्हळां. राज्यसभेत एका लेखीक जाप दितना परराष्ट्र राज्यमंत्री कीर्तीवर्धन सिंग हांणी सांगलें की 7 ऑक्टोबर 2023 दिसा इस्रायलाचेर जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो आनी इस्रायल हमास संघर्शात नागरिकांच्या जिवीतहानीचो भारतान तीव्र निशेध केला. भारताक सुरक्षा परिस्थितीचो हुस्को आसा अशें तांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज प्रयागराजात 7,000 कोटी रुपयांचे जायते प्रकल्प लायतले चालीक. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची आयज जयंती. देशभरातल्या सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी 5G सेवा सुरू केल्या. आनी खेळांत हॉकी बायलांच्या ज्युनियर आशिया करंडकांत भारतान थायलंडाचेर 9-0 असो पराभव केलो.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.